20 पॉयंट जे आसात सगळ्याच्या भागांत 20 पॉयंट आसा आनी 20 पॉयंट जे लोकांनी पयलीं घेतले बरी 40 वर्सां पयलीं जेन्ना स्कीम आशिल्ली तांणी कोणाक एग्रीमेंटान विकलें एग्रीमेंटान विकून कोणें ते आपले नळे काडले आनी ते स्लॅब मारलो तिसऱ्या मनशान घेतले अशे काही विविध सेल जाले जे कायद्यानुसार 20 पॉयंट क्रमांक कितें आशिल्लो स्वताचें घर तुका दिला 100 स्क्वेअर मिटर नळ्याचें घर स्लॅब मारप ना ही येवजण आशिल्ली आनी 100 स्क्वेअर मिटर घरा भितर तितल्यान तुमी रावप पूण हें जेन्ना जालें ना आनी लास्ट 40 वर्सांन लोकांनी विकली घरां वाडली लोक वाडले फ्लोर वाडले तेन्ना इरेग्युलरिटीज म्हणून जेन्ना एकामेकाच्या नेबरांची कंप्लेनी जावंक लागल्यो खास करून आमच्या परवरी जाली हे विचार मुख्यमंत्री कडेन मांडले की 20 पॉयंटांनी अशे आसात तातूंत आमकां तांकां न्याय दिवचो पडटलो म्हणून मुख्यमंत्र्यान तातूंत वेळ काडलो ना ताणें आपल्या रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबुशा कडेन चर्चा केली ताच्या टिमीक आपयलो आनी ताजेर तोडगो कसो काडपाचो हाजेर विचार करून तांणी ताजेर सोल्युशनूय काडलें सो जे आमी म्हणटाले की जावकूच शकना ते आमी इम्पॉसिबल कशें पॉसिबल जावप ते सुद्दां उदाहरण हे 20 पॉयंट क्रमांकाचे आज जे प्रमाणपत्र मेळटलें तातूंत तुमकां दिश्टी पडटा सांगपाचो उद्देश एकूच विकसीत भारत जेन्ना घडोवपाचे प्रधानमंत्री उलयता आनी गोंय विकसीत करपाचे आमचे मुख्यमंत्री उलयता लास्ट मनशा पर्यंत जेन्ना स्किमी पावतले ताजी उदरगत जातली तेन्नाच खऱ्या अर्थान गोंय विकसीत जातलें हातून आमकां कांयच दुबाव ना पूण हेच जेन्ना विचार फुडें व्हेले आनी एक याद करून तुमकां सोदता हांव की हें बील जेन्ना आमचे बाबूश मनसरान मुख्यमंत्र्यान जेन्ना हावजान हाडलें ऑपोजिशन जितल्यो पार्ट्यो आसात ते सकयल आयले ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस एकट्यान तरी ते बिलूच बीन उडयलें जे आज विविध तुमकां दिशाभूल करूंक सोदता पार्ट्यो त्योच पार्ट्यांनी तुमकां हक्क मेळचो न्हय तुमचे तांगडी तलवार जल्मभर उरची हेच विचारान तांणी ते राजकारण करपाचो प्रयत्न केलो पूण मुख्यमंत्री आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टरान ते न आयकता फुडें आमी वचून ते बील पास करून घेतले आनी ते बील पास करून गेले ताज्यो स्किमी आयल्यो त्या स्किमीचे लाभार्थी तुमी आज आसा पूण आज जेन्ना तुमकां सनद मेळटा भारतीय जनता पार्टीचे डबल इंजीन सरकार आनी मुख्यमंत्री नेतृत्वात आज जो फायदो जाला सनद मेळ्ळें घरा गेले आनी परत टर्न मारून पळयलें तेन्ना यू टर्न ह्या सरकारचेर मारपाक वचनाका वच तुमचे कडेन उलो मारता कित्याक खुबदां जाता काम जालें वयज मेलो हें एकदां एक म्हण आसा जाणट्यांची पूण हांगा मुख्यमंत्र्यान न विचार करता राजकारणाचे तुमचो हक्क तुमकां दिवचो म्हजो हक्क म्हजें घर म्हजो हक्क हे खऱ्या अर्थान करून दाखयला म्हणून तांकां अभिनंदन करता आसतना तुमकांय शुभेच्छा दिता तुमचें अभिनंदन करता आनी मागीर 2 उतरां सोंपयता देव बरें करूं जय हिंद जय गोवा